आमी काल बंद केलां तें हॉटेल. तेजें म्युजीक सदांच आमकां रातची 2 म्हयने जाले वाजता. भुरगीं आमची इस्कोलाक वयता, सकाळीं उठे आमकां उठोंक हें करतात तीं आनी आमची जोंजालां पासून हालतात. कितल्या लोकांक आमकां त्रास जाता. आमी तरी ताका दोन फावटी, आमचे भाव विचारूंक गेले ताका दोन फावटी, तेणें बंद स्लो करता म्हणून. मागीर आमी आयकना म्हणून पंचायतीन आमी गेलीं, तांकां सांगलें. तें आतां हें हें केलां, बंद केलां म्हणून हांव एका सीएमाक देव बरें, हेका सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा इतलें. कायदेशीर कितें ती कारवाय केली. आनी कितें बरें केलें आमचें तेणें, कितें केलां तें, कित्याक तसोच म्हणून तेणें आपल्या आमचें इतलेंच म्हणणें आहा, ही म्युजीक आमकां नाका, कित्याक ते आमची घरां बिरां सगळीं हालतात हे म्युजिकेक लागून. ही म्युजीक हांगा वाजता म्हटल्यार ही ट्युरिस्ट दर्यार नाचतात, इतली म्युजीक तेची व्हडल्यान. फाल्यां काय आमची भुरगीं इस्कोलाक वयतात, तीं उठना. आमकां वडयेर वचोंक जाय, आमकां उठोंक जायना. आमची आडको हॉटेलाचेर ना, आमची आडको आहा खाली म्युजीक. आमकां म्युजीक नाका. ओके अंकल. आमी तेंच्या मॅनेजराक पयतान आपोवन हाडलो. बाबा. आनी आमच्या आमच्या भावान 4 सकाळी आनी ताका म्हटलें, तूं घरा आयक म्हटलें, म्युजीक म्हटलें खंय वाजता ती. सो ताणें ताका कॉल केलो भितर, तेजो वयर कोण आसलो तो, तो म्हणटा हां करया करया बंद म्हणून लागलो. आनी तेणें एकदां अशें तशें म्हटलेलें, ही म्युजीक कोणें बंद करून जावची ना म्हणून. हांव सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा की आयज ती म्युजीक बंद केल्या. आमच्या हॉटेला वयर कांय प्रॉब्लम ना, लोकांक डिस्टर्ब जावंक उपकारना आनी हें अशें चल्लें जाल्यार हें बंद जाल्लें बरें. ओके. आमी सांगूंक गेल्ले तेन्ना आमकां तेणें परतून धाडलेलें, ही म्युजीक तुमकां बंद करूंक जावची ना म्हणून. ओके, पूण खंय तरी फायनली बंद जालें. आतां सरकारान बंद आतां तुमची डिमांड कितें आसा फुडें, जर हेच्या फुडें जर आमचें डिमांड इतलें, आमकां ती म्युजीक नाका. नाका. हॉटेल चलोवन ताका. म्युजीक आमकां नाका. आमकां म्युजीक नाका. ओके. कित्याक आमकां पळय कितले त्रास जातात ते. खूब त्रास जातात आमकां. जें पडना. भुरग्यांकूय त्रास, ही आमकांय आतांच्या त्रास. मनशाची कावजां हालतात, हेच्यान सामकें हालता कांयच बावडे. ते लोक खूब डायबिटीजो एटॅकाचो आहा तांकां, हें सामकें वायट. टायमींग मरे पळय, रातची करता म्हणून चालू कितल्यांक तो, मागीर 7 8 7:30 पासून 9 जायसर तो, दिसाची 9 जायसर वाजयता. वाजयता. केद्यान तेन्ना बसून. आवाज लो बी कांय ना. आमी 3 वडयेर वयता. न्हिदपाक काय उठपाक जाय, उठपाक जावंक जाय न्हू. आमकां तेजे बिजनेसाचें कांय ना, तेजो आपलो तेजो हें करून म्हणल्यार आमचें हें कांय ना, इतलेंच तेणें आमकां आमकां. म्युजीक नाका आमकां ती. म्युजीक नाका, इतलेंच. हो क्लब आमच्या गांवांत नाका आनी असलो खंयचोय क्लब येयलो जाल्यार आमकां नाका. हॉटेलो क्लब ह्यो आमकां 2 म्हयन्या डिस्टर्ब करतालो. आमी ताका बरे भशेन दोन फावटी सांगलें, तीन फावटी सांगलें, मागीर पंचायतीन आमी कळयलें आनी आतां कितें तरी तें सरकारी कारवाय जावन तें बंद पडलां. आनी असलो क्लब आमकां नाका. बाकीचो कितें धंदो चलयता सगळ्यांक चलोवनी, सगळ्यांचें पोट आसा, नो प्रॉब्लम, पूण क्लब आमकां नाका. आनी त्या फुडें ह्या फुडें कितें आनी असली म्युजीक कितें घातल्यार बंद करची आनी आमच्या लोकांक सगळे तितले वाटोवचें म्हूण मागता. आनी चड करून आमी सगळे फिशरमॅन ह्या वाड्या वयले, आमी न्हिदता केन्ना आनी उठ्ठा सकाळीं सुको. सो आनी सकाळीं भुरगीं प्लस तो म्युजीक चालू करता 11 आनी सकाळीं 8-9 वरांचो चालू कंटिन्यू दिता. ही सामकी आमकां डेंजरस, कित्याक लोकांक सामकी जमना आनी जनेलां आमची हालतात आनी सामकी वायब्रेशन इतलें आसा ताका. इतलें vibration जाता ती. ताका पर्सनली हांवें वचून आपोवन हाडून ताका उलयलें आमचे कडेन, तरी तो म्हणटा ओके करता करता बंद. आमी गेल्या परतून तेंच चालू. फोन केल्यार फोन मागीर फोन घेयना, बंद करून दवरता मागीर फोन. हें खूब आतां 2 म्हयने जाता चालू जाता हें सद्या. हें बंद जालां म्हूण देव बरें करूं सरकाराक आनी हें फुडें चालू करूंक दिवचें न्हू हें असलें.